Walk on me to the crystal. मोगाच्या भाव भयणो, गेल्या आयताराक आमी क्रिस्त रायाची परब केली. ही परब जावन आसली शेवट आमच्या सेवा धर्मीक काळाचो, द क्लायमॅक्स ऑफ द लिटर्जी. एक पलीत भाशेन आमी परब करतना क्रिस्त रायाची तेच्या आदी जायते आमकां जे आयतार आसले ही तयारी जावन आसली. सगळे म्हूण आमचे पवित्र इगर्जेन हे भाशेन काळ आसा. क्रिस्त येण्याचो काळ, उपरांत मागीर प्राचीन काळ, ते उपरांत मागीर पास्काची परब हो काळ, आनी उपरांत दुसरो काळ येता तो ऑर्डिनरी हो म्हणटा सगळे आयतार हाचे वरवीं परब जाता. हे भाशेन आख्खें वर्स आमचे सेवा धर्मीक हे भाशेन मांडलेलें आसा. आनी ह्या परबेक, क्रिस्त येण्याचे परबेक आमी तयारी करून 4 आयतार आमी पाळटा, 4 संडेज ऑफ एडवेंट, आनी आमी उपरांत क्रिसमस पाळटा. हे भाशेन मोगाच्या भाव भयणींनो तयारी जावन आसा पास्काच्या गुठाची. सेवादोर म्हणजे कितें? सेवादोर म्हणजे आमकां पास्काची तयारी करून सगळे आमचे जे काळ आसात ताचे वयर नियाळ करून आमचे जिवीत खोलायेन घालून, भावार्थाचे खोलायेन घालून देखून एक आमकां हो काळ दिता. प्राचीन काळांत आमी जेजूचे कश्ट दूख कशे परी जेजून बापाची खुशी करून सोंसले, मेलो आनी उपरांत पुनर्जीवन जालो. पास्काची परब. आनी पास्काची परब आमकां एकल्याक शिकयता हे संवसारांत जियेल्या उपरांत आमकां आनीक जिवीत आसा. हाचे वयर या हे भाशेन म्हाकाच्या भाव भयणींनो, जेन्ना आयज आमकां हो विशय दिला सेवादोर आनी फामील, हे भाशेन कशे परी आमी ह्या संवसारांत जियेतना आमी देवाच्या मांडावळी प्रमाणे चलूंक जाय, ताचे कशे प्रमाणे चलूंक जाय. हे काळ काडल्या उपरांत आमकां सेवादोर म्हणजे दोर आमच्या जिवितांत हे लागू जाता. हांव तुमकां एक धाकटुली एक गजाल कशी सांगता. हेजे फामिलींत आवय बापय, 2 भुरगीं. बापय गाब्रियल व्हडलो मॅकानीक, मोटो मॅकानीक, बरें काम करपी. बायल टिचर, पिरगोजेच्या इस्कॉलाची टिचर. पूण तिचे भुरगेपणांतल्यान इतलें मोल सदांच इगर्जेन काम करपी, सेवाधर्मीक रितीन काम करपी, आदार दिवपी, पाद्रेंच्या हाता इगर्जेन ताका आदार दिवपी. आनी भाशेन तिचें काम. पूण घोवाचें मन दुसरें. तो तिका सदांच अशें म्हणटालो, तुका कित्याक पडना इगर्जेन हे सेवाधर्मीक काम करूंक? तुवें आसा तें पाद्री ताचें काम तें जावन आसा, तुका वयची गरज ना. तेरेसा ही तुजे पत्नीन इस्कॉलाक वयच्या आदीं इगर्जेन कितें आसा ना तें पळयताली, आनी इस्कॉल जाल्या उपरांत घरा येवच्या आदीं तेच भाशेन पाद्री लागीं विचारून कितें फादर जाय, कशें आमचो हाल्याचो प्रोग्राम, हे भाशेन एकदम गोल जालेली, मिसळ जालेली सेवा धर्मीक रितीन. म्हज्या भाव भयणींनो, दोगां मनां घोवाचें मन तें पाद्रीचें काम ताणीच करूंक जाय. तेरेसाचें मन तिचेर जावन आसा, न्हय आमी सगळे एकठांय जावन सेवा धर्मीक काम करूंक जाय. ही गॉज पाद्रीची न्हय, ही गॉज सगळ्या आमच्या क्रिस्ती भावाची, आनी आमी हात बोट घालून ही आमची गॉज वयर काडूंक जाय. हें तेरेसाचें मन जावन आसा. फिरगोजीची परब लागीं पावली, आनी फिरगोजीचें परब आंकवारमळीचें परब करच्या आदीं आमकां हे भाशेन मांडावळ आसा. सुरवातीचीं उतरां, मागीर वाचप, भावार्थाची मागणी आनी भेटवणी आसा. ही भेटवणी त्या फेस्ताच्या दिसा तेजे सगळे ताचेच फामिलीक दिली. गाब्रिएलाक, त्रेसाक, तांच्या भुरग्यांक भेटवणी हाडून. आनी भेटवणी हाडल्या उपरांत ते जाल्या उपरांत ताका पाद्रीगारांतली खूब ताची शाबासकी दिली. हो गराबो जावन आसा देखीवन खराबो. हे गराब्यांत तितली मिसळ आमचे इगर्जेक आदार दितात, आनी ताच्या घोवाकूय खंय जाय तो वयर काडलो, कित्याक तो ताका
5 बिघा सोन गेलो ताका परवानगी दिना म्हूण हे भाशेन काम करूं तिका इतलो ते 5 बिघान वयर काडलो तो ग्रेगरी सगळोच घुसपलो हें कितें म्हज्या जिवितांत कोणेच म्हाका केन्ना ते बरे उतरांनी वयर काडूंक ना कोणेच आमच्या घोराब्याक एक नांगुणाचो घोरो बी म्हूण कोणेच सांगूंक ना पूण आयज ह्या पाद्रीन आमकां इतले वयर काडल्यात की ती म्हणजे बायल आनी भुरगें मिसळ जाता इगोर्जेचे सेवादोर बी क्रितीन देखून म्हाका भाव येयलो हाचें मन सगळेंच बदल जालें जो इगोर्जेचे सोबे रीत सोबे दुसरोच आसलो तें पाद्रीचें काम आमचें काम दुसरें हो सगळोच बदललो आनी फादर सांगला फादर आयज तर आमी इगोर्जेचे कितलीय मांडवोड सेवादोर बी आसा जाल्यार आमी थिंगा पयलीं आमी येतले इतलेंच न्हय फादर हांव एक मॅकॅनीक तुजी गाडी बाडी केन्ना मोडली जाल्यार म्हाका सांग हांव येतलो तुजी गाडी सारकी करून हे भाशेन सगळोच भोगाच्या भाव भयणान बदललो कित्याक तेणें सेवाधर्मीक रीत म्हणजे कितें कसो बरी आमी वांटो घेवंक जाय हें ताच्या मनान आनी हो घराबो ओदीक आनी हे सेवाधर्मीचे रितीन वांटो घेता म्हाका भाव भयणो बरी जायते फावटी अशें आमकांय घडटा आमचे थोडे घराब्यांतली जायते फिरगोजेंत वचून हे सेवाधर्मीक रितीन वांटो घेवन ओदीक सिताबळीत जावन ही पवित्र रीत आमी करता हेच भाशेन वांटो घेवन आयज ते थेरेजाची उतरां ही गोड फकत पाद्रीची न्हय ही गोड सगल्या आमच्या क्रिस्ती भाव भयणीची आनी जितली आमी उर्बेन काम करता जितली आमी उर्बेन ते फिरगोजेन वावुरता जावं कसलेच कामान जावं एक खोयर तूं घडून हाडटाय जावं दुसऱ्या तुज्या फिरगोजेच्या वस्तूंनी वांटो घेताय जाल्यार ती पवित्र ही गोड तूं बांदताय आनी हो पास्काचो गूण जेजूचो उक्ता करता पूण म्हाका भाव भयणो जेन्ना आमकां आयज हो नियाळ दिला कशे परी आमी ह्या कुटूंब कशें पवित्र रितीन सेवा दरम्यान आमी वांटो घेतले आतां येता तूं आयतार आमी पयलो सुरू करता आज बेंदीचो पयलो आयतार आनी भाशेन आमी ह्या आयताराक आमी जायते पळय तयारी करता हे व्हडल्या दिसाची क्रिस्मसाची जेजूच्या जल्माची तर एक एकले आमचे फिरगोजेन जेन्ना काम आसा म्हाका दिला म्हूण भार कसो न्हय पूण मोगान तें करूं म्हाका दिलां तें काम हांव ओदीक झाडां म्हूण न्हय पूण ओदीक देवा सरशी येवं आनी ओदीक ताची सगळी शिकवण म्हणून घेवं हेंच मनान धरून म्हाका भाव भयणो आयच्या दिसाक जेन्ना आमी हांगासर आयल्यान हे मिसान वांटो घेवन मागुया आमी सदांच उक्ते मनाचे क्रिस्तांव जावं आनी उक्ते मनान सदांच क्रिस्ताचे हे सगळे सेवा दरम्यान वांटो घेवन तेच जेजू लागीं हे मिसांतल्यान मागुया उबी रावया आमकां जेजू सगळें जाय तें मागूंक जाय भाग्यवान फ्रांसीस शेजाऱ्याक फुडें घालून जो ह्या जाग्याचेर भाग्यवान फ्रांसीस भोंवलोलो ताची पावलां ह्या जाग्याचेर आसात आमी कोतकोतेन मोगान भावार्थान आमची प्रार्थना सर्गीच्या बापाक उबारुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पवित्र सभेच्या मागण्यांतल्यान देव अणभवाची खोलाय घेवंक आनी ओडता बरीत सेवा धर्माच्या समारंभणेंतल्यान कुटुंबांक देव अणभवांत गिरेस्त करून तेच गिरेस्तकायेन जियोंक तांकां शिकयल्यार पुरो म्हूण भाग्यवंत शावियराचे मजतीन बापा लागीं मागुया दोन प्रांताच्या सेवाधर्मीक केंद्रांत वावुरतात तशेंच फिरगोजांनी सेवा धर्मा पासत वावुरतात त्या सगळ्या वांगड्यांनी सेवा धर्माची पुराय वळख गृहस्थी लोकांक दिवंक आनी ह्या वरवीं तांकां देव अणभवान वाडोवंक भाग्यवंत शावियराचे मजतीन
बापाचे बळ मागुया. जेजूच्या नावान बाबा, हे मागे तुका. संस्काराच्या समोरुमणींतल्यान वावतेल्या देवगिरेस्तकायेच्या जोरींनी कुटुंब गिरेस्त जावच्याक याज्ञिकांनी आनी दुसऱ्या लौकीक फुडाऱ्यांनी समोरुमणीक एकठांय जालोल्या मोदें काळजा मोनाची जागृताय रचून हाडूंक आनी बरो फोळ तांकां मेळूंक भागिवंत शावेराचे मजतीन बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बाबा, हे मागे तुका. कुटुंबांच्या वांगड्यांनी मिसा बलिदानांत तशेंच ल्हान क्रिस्ती समुदायांनी संस्थांनी आनी दुसऱ्या वावरांत मिसळ जावपाक उदार मन आनी फिरगोजेचो हुस्को तांचे मोदें बसूंक भागिवंत शावेराचे मजतीन बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बाबा, हे मागे तुका. वो मोगाळ बापा, काल ते काही मागणी आम्ही तुझ्या फुडें दवरता, ती तूं स्वीकार कर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या समयावरती बसूया. Fuck you.